आमी बी बरे आहाय आनी आयज हांव कोत्ता बीफ ड्राय चिली ओके चोयल्या जाल्यार म्हगेली ड्राय चिली हांव कितको कोत्ता आनी मागीर तुमी लायक जालें जाल्यार तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन शेअर कोराय आनी आजून कोण मुगे चॅनल सबस्क्रायब केला ते प्लीज सबस्क्रायब कोराय ओके आनी तुमी बेल आयकॉन प्रेस कोराय तुमकां नोटिफिकेशन येतोलें म्हगेलें ओके आतां स्टार्ट करपा वयता हांवें न्हू बीफ चिली ड्राय करपा हें बीफ घेयलां बरें क्लीन केलां आनी एश कोन्न कातोलां लांबूय काट करूं जाता कितेंय कोण काट करपा जाता आनी हें फ्लावर मैदा आनी आनियन आनी चिली आनी लसणीचे बारीक काट केल्या आनी कॅप्सिकम काट केल्या एश कोन्न किप्सां भाशेन लांब देखून काट करूं जाता कांय प्रॉब्लम ना आनी 1 एग और डार्क सॉस आनी कॉर्नफ्लावर यूज करता हांव आतां न्हू मेळटा तुमकां हें पयलीं फ्रायींग हेका न्हू सॉल्ट लायला हें सो आतां तेका न्हू हें पीठ घाता अशें करून जाय तितलें चोयन घातोलें आनी 1 एग ओके आतां बरें अशें करून मिक्स करून घेता आनी दवरता 10 मिनट्स अशें लागून आतां न्हू थोडी जिंजर गार्लिक पेस्ट घाता चोय बरी मिक्स करता आतां न्हू हिंगा कढाई दवरल्या ती बरी गरम केल्या आनी न्हू तितून तेल घाता आनी डीप फ्राय करपा तें आतां हेचें तेल बरें गरम जालें आनी न्हू हांवें तें बीफ मॅरिनेट केलां न्हू तें घाता हितून डीप फ्राय करपाचें डीप फ्राय करपाचें बरें चोय आतां काळें म्हणजे जालें तें 2 to 3 मिनट्स कोल्या पुरो खूब आनी दुसरो बॅच घायता आनी आतां फ्रायींग पॅन दवरलां तितून ऑयल घाता ऑयल घायल्या लसूण आनी आतां न्हू बीफ घाता चिलीज घाता अशें बरें करता हितून आतां ऑनियन घाता कॅप्सिकम आनी न्हू थंय डार्क सॉस घाता 1 टेबलस्पून आनी बरी मिक्स करता आतां न्हू हितून हें कॉर्नफ्लावर मिक्स केलां 1 टेबलस्पून आनी उदक घालून केलां आनी बरें अशें करून दवरता शिजपा सॉल्ट घायलें टेस्ट तेचे मगे बीफ ड्राय चिली जाली ओके आतां हांव काडटा आनी मागीर मेळटा तुमकां तेचे मगे बीफ ड्राय चिली रेडी टू सर्व ओके तुमी ट्राय केल्या जाली आनी मागीर म्हाका कमेंटां सांगाय तुमी कितको कोत्ताय तें ओके टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल